म्हाज्या सबस्क्रायबरांक हांव इतलेंच सांगता की हांव आतां 229 जाला टायम आनी हांव पुला कडेन आसलो पळय, तुमकां दिसता आसतलो पूल शिवोलचो पळय हय हो पूल हो. सो हांव पुला कडेन आसलो गरोवपाक, एक सडनली एक धही साडी घालून खंय कोण दिसली म्हाका. ती गेली विदीन हाफ एन अर्दे मिनीट जाता म्हणसर एक व्हडलो कोण मनीस कहो दिसलो बांदा वयल्यान आमचे चलतालो, आनी तेज्या फाटल्यान भरपूर लोक असो एकूच टायमाक. आतां म्हाका दिसता ही कितें देवाचें कितें आसतलें ना जाल्यार आनी कितें आसतलें नेगेटीव एनर्जी. ती आतां 229 जाल्या सारकी 230 जातली. आनी तें म्हाका येता बांद दिसता, त्या बांदार दिसलें म्हाका पळोवपाक. आनी सडनली ते हांव तेंकां पळयत आसलो की कोण काय म्हणून पळय, नाल्यार जे ते ग्रावंड न्यू बांदला थंय पावता पावता ती नाच जाली आनी कुत्रे रडोंक स्टार्ट जाले. वा हांव तुमकां इन्सिडंट आयज शेअर करता. Thanks for watching my channel, like, share and subscribe.